police something. Poi समजलेल्या शिवाजी महाराजांच्या जयंतीक हिंगा स्टॅच्यू स्टॅब्लिश केले, स्टॅच्यू इरेक्ट केले आनी आमकां दूख भोगलें की महाराज शिवाजी तो झगडलो सुटकी दिवपाक फॉरेनरां कडेन मुस्लीम राज्यां कडेन आनी लोकांक सेवा केली, बरें राजकारण केलें. आजी स्टॅच्यू घालपाक हिंगा झगडी जाली आनी हें जालें तें जालें, ही आमकां दूख भोगता आनी लॉस दिसता. कोणूय जावं तो, यू कॅनॉट टेक लॉ इन युअर हँड्स. जो आमचो मंत्री जो थिंगा वचून ताणें स्टॅच्यू जे इरेक्ट केलें तांणी हांव म्हणिना परमिशन घेवपा जाय तो म्हणना, एटलिस्ट लेटर धाडपा जाय आसली पाश्चात्याक आमी हें करपाक आमी मुखार सरतात. ब्रिंग टू द नोटीस, नॉट परमिशन. दुसरी वस्त जुंय आमी घालतात थिंगा लोकांकूय आमी मातशी मोटिवेट करपाक जाय. थोड्यां कडेन खबर आसता, आमी जेन्ना इलेक्शनाक बसतात तूं कितलेंय काम कर, 100% वोटांनी तूं जिखचो ना. ते भशेन हुंय एक वस्तू करतात, थिंगा सगळे लोक मानताय अशें ना. कोण माननात तांचे नदरे मुखार हाडपाक जाय. बाबा हो शिवाजी महाराज आमचो देशांतलो व्हडलो मनीस जावन गेलो, सगळे लोक ताका मानतात आनी आमी ताका आमी ताजी स्टॅच्यू काडप म्हणजे आमी ताजें नांव वयर करना, आमी मान दिताय ह्या व्हडल्या मनशाक. पूण सांगून ते भशेन हें केलें ना. हें आमच्या मंत्र्यान जो गेल्लो ताणें जाण जावपा जाय आशिल्लें आनी हें करपाचें न्ही. आनी आतां कितें झगडी जाली, कितें जालें तें जायन गेलें, जावपाक नाका आशिल्लें. तेन्ना हांव सरकाराक उलो मारतां, जे कोणाचेर केश्यो घाल्यात, कोणाक माल लागलो तो इश्टालांत आहा, मागीर कोणाचेर केश्यो घाल्यात तांकां वॉर्निंग दिवन ह्यो केश्यो तोबाडतोब फाटीं घेवच्यो. ह्या दिकांनी घेवन बसपाचें ना. आज आमी पळयल्ले आसा ह्या दिसान कितले लोक मेले, कितले लोक जखमी जाले. हें कितें कारण? आज पर्यंत रस्त्यांची परिस्थिती वायट आहा. आनी एक एक कडेन हांव म्हणिना ते भुरगे इतले फास्ट चलयना. पयलींच आमचे हिंगा सांवलेराल थिंगा एक्सिडेंट जाल्लो आसा. हांव कित्याक एका कलेक्टर सांगूंक सोदता, जाता तितले बेगीन थिंगा स्पीड ब्रेकर्स घालपाक जाय. थिंगा आनीकूय एक्सिडेंट जातात. पूण हांव सीएमाक उलो मारतां, आतां तूं कित्याक दिसता आमकां उगड आसा तुवें म्हणलो तें. पूण एक पोटफूल आसल्यार तूं आमची नदरे मुखार हाड. आज हांव तुका सांगूंक सोदतां, भितर खेड्यांनी विलेजींनी जर गेलो जाल्यार तो मारूंकूय सारको ना. पोटफूल मेजपाक न्ही, खूंय बरो आहा तें सोदूच पडटा. तेन्ना हांव मागतां इतले इव्हेंट्स फेस्टिवल जायन गेले. हाज्या पयले सगळे रस्ते सारके करपा जाय आसले, पूण आतां करतात. एक एक कडेन पयर गोगडान करताले आनी खूंय करतात. सो जाता तितले बेगीन हे उरल्यात ते रस्ते सारके करात. चिंती नाका, तुम्ही फावोर करतात म्हणून लोक टॅक्स पे करतात. हिंगा थिंगा तुमी कमिशनाक लागून जे इव्हेंट्स केल्ले आसात ते करात. आमकां ट्युरिजम जाय, पूण नॉट एट द कॉस्ट ऑफ अदर थिंग्स. हे रस्ते करात, कित्याक कोणूय पळय गोंया येता विजीट करपाक, तो वता आसतना ही शुड नो गो बॅक विथ द रॉंग इम्प्रेशन ऑफ गोवा. आनी लॉ एंड ऑर्डर ह्यो रेप केसीस आनी कितें हें सगळें जात तितले बेगीन बंद करूं जायनासल्यार तरी उणें करून दाखोवया. हे आमी ड्रग्स, ते सगळी ड्रग्स ज्यो केसीस आसात, कोणू आतां जायते कडेन फेस्टिविटीज जातात बियॉन्ड टायम बगून नॉटीक.
तुमकां दिसता पुलीस मेळोन न्हू ते हँड हांव आमच्या होम मिनिस्टराक उलोवप मागता तांकां कूल करपाक तांचे नदरे मुखार हाडपाक आनी जाता तितलें उणें जावपाक हांव मागता. आतां पयलींच पेपराचेर आयलें मिरामार रोड्स ह्युमन रायट्स कमिशन आनी सरकाराक 3 म्हयन्या भितर कर म्हूण हें दिलोलें आहा वॉर्निंग. कॅन यू इमेजीन हें पळोवपाक जाता? एक पाट चिंतून घेता गोंयांत सरकार आहा काय हें वाय ह्युमन रायट्स कमिशन लोकांक पळय पणजे त्रास पडले म्हणून आनी दुसरें म्हणटात ती स्मार्ट सिटी आजून ते रस्ते सारके करूंक ना. तेन्ना हांव सीएमाक उलोवप मागता एक मिटींग घे आनी ह्युमन रायट्स कमिशन हायकोर्ट सुप्रीम कोर्ट तांणी तुमकां शिकोवपाक नाका तुमकां लोकांक निवडून दिल्लें आसा. ही पार्टी ती पार्टी तेदी समजा ती पळयनाकात गोंयचे पळयात आनी सगळ्याक उदरगत करात हें तुमची ड्युटी कर्तव्य जावन आसा. आनी जात तितले बेगीन पणजे जावं मिरामार अशी भितर हे सगळे जाता तितले बेगीन सारके करून लोकांक एक दुसऱ्यो फॅसिलिटीज ज्यो स्मार्ट सिटीन एनविजाज केल्ल्यो ह्यो घालून दिन लोकांचे त्रास जाता तितले उणें करात हांव तुमचे मागता. कितले पावट आमी सरकाराचे नदरे मुखार की जात तितले बेगीन रेंव काडून दिया. इयरमार्क द एरियाज आयज कोण म्हणटलो रेंव बंद आहा ना चोरी सगळ्या काडटा. कोण फुटींग पुलीस आहाय बरे थोडे बरे आहाय फुटींग आहाय तांकां पयशे दिन ते आपणें काम चालू आहा ते कोण दिसा करना तो राती करता. पूण एक हांव सांगूंक सोदतां सरकाराक रेंव भरपूर म्हारग जाल्लें आसा. कितें बरें म्हारग जाता पट्ट्यांनी तें देंवना देखून दोळे उगड्यात आनी रेंव सोंपेपणी मेळ्ळी ते कोण दिसा करना तो राती करता. पूण एक हांव सांगूंक सोदतां सरकाराक रेंव भरपूर म्हारग जाल्लें आसा. कितें बरें म्हारग जाता पट्ट्यांनी तें देंवना देखून दोळे उगड्यात आनी रेंव सोंपेपणी मेळ्ळी आनी हो ताजो दर जो आसा प्रायस तो मातशें सकयल देंवली. आतां आमची कोर्ट आमकां जाय तितलो कडसो आमची मार्गो गोवा कोर्ट सर्वायव जावपाक जाय. वी डोंट वॉन्ट इट कोल्हार ह्यो 2-3 लायनो घाता थोडी हें करून करतात कोलाक लागून नाका आमकां लोकां खातीर करया ट्युरिस्टां खातीर करया आमकां कोल सुबेज नाका. घरो तितलोच आमकां जो गोंयांत जाय तो शेजाऱ्याक जाय. आमचें पोर्ट हॅज टू सर्वायव आपूण सारकें बंद करात पूण डोंट मेक इट ए कोल हार्म एट द कॉस्ट ऑफ द हेल्थ ऑफ पीपल. हें जात तितले बेगीन हें बंद करपाक जाय. आनी तिसरें म्हणटें आज एग्रीकल्चर फकत पेपराचेर सरकार दाखयता एग्रीकल्चर वाडत आसा वचून पळयात कितली देंवली. हांव खुशाल की आमचे कुडचड तरी एग्रीकल्चर चालू आहा. एक जाल्यार आडीन त्यो ह्यो 2 पिको काडपाक शक्य आहा तिका. मोडना लोकांनी बंद केली पूण हांव सरकाराचे दोळे उगडटा कितलेच पावट हांव उलयलो. हे आमचे शुगर केन फार्मर्स जे निदिल्ले आशिल्ले बयसुल्ले आशिल्ले पणजे आजून सरकाराचे दोळे उगडना. आमकां शुगर केन फॅक्टरी जी आसा ती वी डोंट वॉन्ट दॅट टू बी चेंज इंटू इथनॉल. आमकां इथनॉल करपाची गरज ना आमी जाय थिंगसान हाडून. पूण जे लोकांक आमच्या सरकारान जेन्ना मोटिवेट करून दे हॅड गॉन फॉर शुगर केन फार्मिंग आनी ते लोक रोडटाय तांकां कर्नाटका महाराष्ट्रा तांचो प्रोड्यूस करून दिवचो पडटा.
they have to go like beggars and they get less price. So तेन्ना सरकाराक सांगूंक सोदता, आदीं सांगिल्लें, सरकार आहा तो फकत पयशे करपा न्ही, सरकार आहा तो पयशे मोडपाक, ज्युडिशियरी. सरकार आहा तो लोकांक सोंपेपणां दिवपाक. एक वस्तूचेर फायदो जायना. आमी सगळें कोत्ताय तें फायद्यांनी, प्रायवेट कोत्ताय फायद्या. प्रायवेट ब्रांच तांणी पयशे केल्यात ते आतां सोशल वर्क करता. सो सरकाराचो ड्युटी जे लोकांक कितें बऱ्या पडटा ते इमिजियटली करपाक. आमी चोयल्यात केंद्रीय कितें सेंट्रलाकूय कितें जाता ते फार्मर्स दिल्ली पावल्ले आसा. कित्याक ते आस्किंग फॉर सर्टन थिंग्स. आजून सरकार एग्री जालो ना आनी तेय एग्री जालो ना. तेन्ना हांव मागतां की सरकारान दोळे उगडपाक जाय. कितलो आमचो लोक दे सर्वायव एंड थ्रायव ऑन फार्मिंग. सो तेन्ना लीव एंड लेट लीव. सगळे काम करतात ते आपलें पोट भरपाक आपल्या फायद्याची. आनी निमाणें म्हणल्यार कालींच आमच्या कोण MLA प्रेस कॉन्फरन्स दिला की म्हाका तिकेट दिल्यार आपूण काम करता. हांवें केन्नाच कोणूय येता म्हजी बरी कामाक येताय. आयतार भरपूर लोक येता म्हाका आजी येताय. आमी तांकां आपोवपा धाडना, पयलीं ते आपलें काम घेवन येता. हांव सदांच पंचायतांकूय बरयलां, हेरांकूय बरयलां की काम हाड्यात. हाडल्यार फुड्यान सगळीं कामां जावचीं ना. आमी देव न्ही, पूण नाल्ल्याकूय काम जाय आसना. सो कोण म्हणटा ते हांव सांगूंक सोदतां, म्हजें देर उक्तें. हांवें केन्नाच कोणाचें काम जाता तें फाटीं दवरूंक ना. तेन्ना कितें काम आसल्यार म्हजे बोगलेक घेवन या. हे फावटी हांवें तुजो फंड काबार केलो. उलोवलें म्हाका 2,60,00,000 म्हाका आदले MPले मेळ्ळे, तेय हांवें काबार करीत हाडले. मुगे एकावंटां वचनात ते. लोकांचे सेवेक सगळीं कामां केल्ल्यो, सेमिट्री केल्यो, ग्रावंड केले, इस्कुलांनी सगळें दिलें. आज तुजें एम्बुलन्स कम हर्समॅन कुंकळ्ळे हांव इनॉग्रेट करता. तेन्ना हांव सांगूंक सोदतां की आमकां लोक निवडून दिता ते कामां करपाक सावथ गोवाची आनी गोंयची. गोंयांत तशें पार्लमेंटांत जे आमचे सावथ गोवा तेच भायर गोंयकारांक एनीथींग वीच इज डियर टू गोवन्स I have always raised it in the house. मोदे कोविडाक लागून आमी 2 वर्सां भायर सारके आमी फंक्शन जावंक ना. पूण जूय म्हाका रेज करूंक मेळूंक ना थिंग हांवें कन्सर्न मंत्र्यांक चीट बरयला. आनी कोण उलयतात ताका हांव सांगूंक सोदतां, भावंडो आनी भयणींनो, तुमी कोण उलयताय ताका म्हाका केन्ना वोट दिवंक ना. दुसरे लोक जे आसात ते म्हाका वळखतात आनी देखूनच म्हाका 4 फावटी तांणी सावथ गोवा निवडून दिल्लो आसा. आनी म्हाका दुबाव ना. एक फावटी म्हाका पार्टीन तो तिकेट दिल्या जायत. म्हाका लोक निवडून दितल्यात आनी सगळ्यांक सांगूंक सोदता, पयले फावट म्हाका फातोर्डा गेल्ले फावट BJPच्या मायज वत पडलेले. आनी म्हाका हेय फावट आमचे फातोर्डेचे भाव भयणो भोव मतांनी म्हाका भोयसल्यार तिकेट दिल्यार. हे फावटी वोटींग करतल्यार हें म्हाका दुबाव ना. आनी आदी फुडें ते सगळे म्हज्या बागूर आसल्यार फाटले मिनटाका इलेक्शनाक आनी एक फावटी जे आसतल्यार तांकां आदी फुडें हांव देव बरें करूं म्हजी दोन सोपयता. एनी क्वेश्चन?